सुरसुरीत काळजार तुका हसिता तुझे मरण जीवन कोणामी समारंभता सर्गी जेवणा तुझ्या आम्ही भागेता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताची कृपा देवा समूह आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. तुमच्याय सवे आसो. क्रिस्तते मोगाळ भवन आणि भयणीनो, एका हप्त्या पयलें आमचो भाव मायकल सल्डन आमचो डॅडी देवा दिनचलो आनी तो आतां त्या सरकाराचो आसा म्हणलो आमचो भावार्थ. हांव जावन आसा जिवीत आनी पुनः जिवंतपण जो म्हजे तेंची येता ताका सस्नीक जिवीत लाभतलें. ह्या उतरांचेर म्हजो बापूय तो बरो बसलो. ताणें ताचें पैन संपयलें आनी त्या नव्या पैनार ताणें सुरू केलां आनी देवा संगी तो आसा म्हणलो भावार्थान आमी ताचे खातीर मागता. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक जावन तो स्वामी जेसू देव ताका ससनाचो विशय लाभोवन दी. कसली पातकां केल्या तो बोगसून दी म्हूण आमी मागया. तशेंच तुकेच कुटुंबाक तो स्वामी जेसू देव आदार दिवन दी म्हणून ह्या मिसा वेळार प्रत्येक जाण आमी मागया. ह्या मिसाच्या बलिदान फावो तरी वांटो घेवच्याक आमची पातकां वळखून घेवया आनी संगता म्हणया. हांव पातकी सर पदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुणी हांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडात उसारून वायट आदारून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या बसत बगे सदांच सांगतात मरये सगळ्या देवदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. भो मोगाळ बापा, तुवें म्हाका दिल्ल्या बापाय पासत हांव तुका अर्गां दिता. म्हज्या अंतरल्या बापायचो मोगान आनी मनान उगडास करून ताची पातकां बोगोस आनी ससनाच्या उजवाडाच्या संतोशान ताका नव्यान पळोवंक म्हाका निर्मिमून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं करो देव जी तें रासवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. रोमांकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, जर देव आमचे पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दवरिनासता आम्हा सोमेस्तां पासत ताका सोन दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सवे हेर सगळें आमकां दीन आसतना कसो रावात. देवान विसलेल्या विरोध फिर्याद हाडटलो कोण. ती निती वनमून देवूच फैसल दिता तर तांकां गुण्यांवकार करूंक कोणाक तांकात. क्रिस्त मेलो जिवन जाला देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे पासत विनंती करता. अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्तच्या मोगातान वेगळीं करतलो. कश्ट वा अडचणी, दगदवणी, काना जेवणाचो वा नेसनाचो तत्वार, आपाय वा तलवार जाल्यारी ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात
आमी संपूर्ण सैत सोडता कित्याक इतलें हांव खंडीत जाना मरण जावं जिवीत जावं देवदूत जावं सैमावर्त्यो सोक्त्यो वा पदव्यो जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं अंतरळ जावं पाताळ जावं कोणीय जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्यातय आमकां मेळ्ळेल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळीं करूंक शकचें ना. देवाचें उतर हें उगडास कर सर्वेस्परा सुरवीरतां तुवें दाखयलेले विश्वासीपण केदीस विसर नाका पुर्विल्ल्या काळाचो तुजो मोग म्हज्या तरणाटपणाच्या काळार केल्ल्या सुखी अपराधाचो उगडास धरिनाका तुज्या निरंतरी मोगार आनी बरेपणाक सरी जावन तूं म्हजो उगडास कर. तुका सर्वेस्परा म्हजोत मोग हांव उबारतां म्हज्या काळजाचो खंत हुस्को हाळू कर म्हज्या तळमाळ्यांतलो म्हाका निवार म्हज्या आटाविट्यांचेर दिश्ट घाल म्हजे कश्ट पळय आनी सगळी म्हजी पातकां भोगशी. तुका सर्वेस्परा म्हजोत मोग हांव उबारतां. तुका सर्वेस्परा म्हजोत मोग हांव उबारतां. सर्गानी प्रीतुमेच्या धन्या तुझी स्तुती करता कित्याक राजाचे गुण लालांक तुवें उगडल्या. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या ते वेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुमी कळवळची न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात, नातलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करतां. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलों थंय तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवे आपोवन व्हरतलों. हांव वेतां थंय वेची वाट तुमी जाणात.
तोमास तवळ म्हणालो, सोम्या तूं खंय वेताय तें आमी नेनाव, तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी. जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मरीपात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. देवाचें उतर है. वतनी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, इंग्लीश पोएट जॉन डन डेथ यू हॅव नॉट वन म्हणल्या त्या कंतारान तो म्हणटा, मरणा तूं कितें चिंताय, तूं जैतेवन जाला म्हूण चिंताय गी? ना, तूं जैतेवन जावंक नाय. कित्याक? हांव मरण आसतना मरण ना. त्या देखून ह्या संवसारांत हांव मरोंक ना. हांव आजून जियेतां, कित्याक म्हजो सोमी जियेता. आनी त्या देखून ज्या पर्यंत म्हजो सोमी म्हज्या सांगाता जियेता, त्या पर्यंत हांव ताचे सांगाता आसा आनी तूं जिकोंक शकचें नाय. पै मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वचपान रोमाकारांक बरयल्ल्या त्या पत्रांत सान पावल आपुरबायन सांगता, आमचे विरोध, देवान विंचलेल्या विरोध फिर्याद हाडतलो कोण? कोणूच ना. त्या देखून आयच्या दिसा आमी नियाळ करी जाय देवाची झडती ती कशी जाता गी म्हणून. देवाची झडती जाता ती कोण देवाक वळखता आनी कोणाक देव वळखना तांचे मदें. आनी जो कोण देवाक वळखता तांकां झडती जायना म्हणून जुवांचो वांजेल सांगता. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताच्या रक्तान, क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमकां ताणें जैतेवंत केल्यान. त्या देखून हांगासर रोमाकारांक बरोयलो अध्याय 8:37 आमकां आपुरबायन सांगता, जाणें आमचो मोग केला ताचे मरीपात आमी जैतेवंत जाल्या. आनी देवाच्या मोगांत रावुल्ली, देवांतय रावुल्ली आनी देवान दिल्लीं तालंतां बरीं करून उपयोग करून आपलें जिवीत बरें जियेल्ल्यांक झडती त्याच मोगान जातली आनी ताचें इनाम जावन आसा शासनीक जिवीत, देवांतय जियेवचें भाग. त्या देखून पुतू आमाचें जिवीत नियाळतना आपुरबायेचें जिवीत ताका उदकाची झर पळोवचें देणें देवान दिल्लें. आनी उदक खंयसर ना थंयसर सगळें सुकता. आनी केदाळा पावस उणो येता, आमी पावसा खातीर मागता कळीत आसा, कित्याक उदकाची झर, कुरपेची झर, देवाची झर गरज आसा. आनी पुतू आमाक इतलें बरें देणें आसलें गे ताणें साबार जाणांक बांय पळोवन आनी आपुरबायेन उदकाचें देणें दिवचें बरें केल्लें. ताचे कडेन तें उदक वयर सकत नातल्ली जाल्यार उदक दाखोवचें देणें आसलें. आनी क्रिस्तान तशेंच केलें. आमकां क्रिस्तान तो देव देखून ताका देवाक दाखोवचें सकत मात्र न्हय, तोच देव आसलो देखून तो आमचे मदें जियेलो आनी तो म्हणटा, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. हांव देवा थंय आसा, हांव देवूच जावन आसा, त्या देखून म्हजें थंय आसा वाट, म्हजें थंय आसा जिवीत. आनी कोण हें जिवीत पातयेता, ह्या कुरपेचेर बरवसता आनी जिवीत जियेता, तो त्या वाटेन चलतलो, क्रिस्ताच्या वाटेन चलतलो आनी क्रिस्ताचें जिवीत आपणायतलो. देव ससनीक जावन आसा आनी क्रिस्त आमचो सोमी देव जावन आसा आनी देव ससनीक. त्या देखून देवाचें तें ससनीक जिवीत कोण त्या जिविताक जियेता तांकां मेळटलें. आनी आमच्या भावाक हें जिवीत फावो जालां म्हणून आमी पातयेता. त्या देखून आमच्या मिसाची प्रार्थना आपुरबायन सांगतात, आमचें जिवीत ह्या संवसारांत सरना, तें बदलता, तें बदलता. त्या देखून मरण जैतेवंत जायना, बगार देवाची कृपा जैतेवंत जाता. आनी त्या देखून देवाच्या विंचलेल्या वयर फिर्याद कोणाकच मांडूंक जायना, कित्याक देव ताच्या पुता मुखांत्र तांकां नितीवंत करता, नितीवंत करता. आनी ह्या खातीर
सर्वांती ताणें आमचो मोग केला ताच्या मरेपात आमी संपूर्ण जैत जोडता मरणाचेरय आमी जैत जोडता. आमकां ह्या संवसारांत जियेतल्यांक पंचेंद्रिय आसात, 5 इंद्रिय, आनी आमी पळोवंक अशें येता, आयकूंक अशें येता, आपडोवंक अशें येता, स्वाद चाखोवंक अशें येता आनी स्मेल परमळ घेवंक अशें येता. पूण देवा थंय हें सगळें न्हू पयस जाता, कित्याक देव आत्मो जावन आसा. आनी त्या देखून विलापांचो बूक चॅप्टर 3:24 अपर बायन म्हणटा, म्हज्या आत्म्या तूं देवाचें दायज. देवाचो वांटो, दायज म्हळ्यार वांटो, आनी देवाच्या जिवितांत वांटेली जावन आसा. त्या देखून देव सस्नीक आनी देवाच्या जिवितांत म्हजो आत्मो वांटेली जाता तर तो सस्नीक जावन आसा. आनी अशें आसता त्या आत्म्याचो संपूर्णपणी देवान मोग केलो. ताणें आमचो इतलोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक धाडलो, संवसाराची नाश करूंक न्हय, बगार ताका सस्नीक जिवीत दिवच्याक म्हणून. जुवांचो वांजेल अध्याय 3 ओळ 16 आमकां धैर्य दिता. आनी इतल्या पुरबायेची धैर्य दिवची उतरां आमच्या बायबला मुखांतर आमचे मदें आसतना आनी हजारांनी हें जिवीत जियेवन सांत जाल्ली आमचे समोर आसतना आमकां कसलें धैर्यान जियेवया. बरें जिवीत आमकां दिल्लें तालंतां पुत्वा मातान शिकचे एकच आमी आपणाक दिल्लीं तालंतां धैर्यान आनी बऱ्या पुराण गळसून हेरांक बरें करया. आनी आमी आमचें जिवीत बांदून सस्नाच्या जिविताक मोगाचें जिवीत बांदून तयारी करतेत रावया. आमेन. मागणी देव मुखार दवरया. जवाब. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या संवसारांत तुजी आनी हेरांची सेवा कर. आमचे फुडें गेल्ल्या गोवळ्यांक, धर्मिकांक आनी बवार्थ्यांक ससनाच्या जिवितांत वांटो दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमकां सर्वांक जिविताचें देणें दिव. तुज्या अमर जिवितांत आमकां भागीदार केल्याय. ह्या जिविताचें मोल समजून सदांनीत तुजे थंय उपकारी मनान जियेवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या संवसारांत अंतरलेल्या आमच्या भावाक ससनाच्या जिवितांत वांटो दे आनी तुज्या भक्तां सवय ससनाचो संतोष भोगोवंक फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भावाच्या मरणा मारिफात दुखेस्त जाल्ल्या ताच्या कुटुंबाच्या तूं बुजय आनी तांचें दूख थांबोवंक बळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हे घडये मरणाचे तणीर आसलेल्यांक बऱ्या मरणाची फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. अवघडांक बली जावन अवचित मरण पावलेल्यांक आनी फावो ती तयाराय नासतना मरण पावतेल्यांक तूं तांचो आसरो दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमी मागणी करता आमच्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. गीत संको C2 C2. लागीं जमल्या कानिको हाडून आयल्या मोगानास तुमकां दिता स्वीकार कर मोर पराता तर म्हजे ओपून दिता पिता जीव मोजो समर्पिता जीवभर तुका हरसिता. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवबापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनाकडे नैवेद आमच्या नरकाकूय सगळ्या देवाक सगळेच मानून घे. भोव दयाळ बापा, म्हज्या मोगाळ बापाय पसोत
आमी तुका भेटयता हो यज्ञ मानून घे. जिविताच्या देसांत ताका ससनाक दोशी कर आनी आमकांय आनी म्हाकाय ताचे संगती तुजे भगवंतपणाच्या सुगांत वांटो दी. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व कळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. सगळीं आमी मरणां जावच्या जेजू आपूण एकलोच मरूंक कबूल जालो. तुजेच खातीर ससनाक आमी समेस्त जियोवच्या ताणें एकल्यानच आपलो जीव दिलो. देखून देवदूतांच्या दळबारांत सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. तुझ्या वैभवान उंचगी तुका जय. उंचगी तुका जय. उंचगी तुका जय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय. जय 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 जय. उंचगी तुका जय. उंचगी तुका जय. उंचगी तुका जय. बापा करस तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून हिंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कश्ट मरून सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पदकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशा पासोत तें वारोवतलें. हे म्हज्या वखदासा करात. Pavarta sogut purgatoria.
बापा जेजूच्या मरणासनी पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंकून तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड रग सवतले आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराच्या प्रितींबीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेस उगडास कर आनी लेव आमच्या घेवन बापा पिता पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या हेजाकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा मायकलाची काकूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुन्हा जिवंतपण जावं. पुनर्जिवंतपणाचो वरवो सुदारण मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकूळट कर. तांकां आनी ज्येश्ठ गती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां आरमरे देवाची माये सांगाती सासू जे दिसोपाती भगेवन दमदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्याचे सुतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्वंद्राची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन दीर घेवन मनोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो घरांत आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकयल्ल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळ्ळें पडून येवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशनात रेकल्यांक आमकां तुजे उदार काकूळटीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती
या शिळेच्या जेवणाक आपली सर्व आम्ही सुभागी. सुखियान तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत संको D12 D12. अंतस्करणी दुर्बळी सौम्या सर्गीचे राजा मी जोडच्या तुका सगळो आमकां दिलो आमच्या अज्ञाचो ग्रास जालो. आमकां कालते आनी भोगोळी सौम्या पृथ्वी आमचे दायज आमच्या तुका सगळो आमकां दिलो आमच्या अज्ञाचो ग्रास जालो. सौम्या आमकां तिर्गो जवन मेळच्या तुका सगळो आमकां दिलो आमच्या अज्ञाचो ग्रास जालो. आमकां नितीन पोक्यो ताणलेली सौम्या दादोस्ताय आमचे थंय उरच्या तुका सगळो आमकां दिलो आमच्या अज्ञाचो ग्रास जालो. आमकां करे दयाळायेची सौम्या तुजी काकूळट आमकां लाभच्या तुका सगळो आमकां दिलो आमच्या अज्ञाचो ग्रास जालो. आमकां नितर अंतस्करणाचे सौम्या तुका आमी पळोवंक पावच्या तुका सगळो आमकां दिलो आमच्या अज्ञाचो ग्रास जालो. तुका सगळो आमकां दिलो आमच्या अज्ञाचो ग्रास जालो. प्रार्थुया. प्रितीवन बापा आमच्या बापायक ताच्या आख्या जिवितांत आनी भोव करून मरणाच्या वेळार तुज्या मोगान तुवें वेंगलोय देखून आमी तुका काळजां तोंदेन वाचता. आमी आतां घेतल्या सर्गेच्या संस्कारा वरवीं ताका सस्नाच्या उजवाडांत आनी शांतीन बाग कर. ताचे संगती आमच्या आख्या कुटुंबाक तुजी महिमेची दादोशी कर म्हूण आनी सस्नाक तुजो मोग वाकून पावय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीं. ह्या मिसाच्या बलिदाना साबटणी केल्ल्या फादर जॉर्ज आनी फादर अनूप ते मडान तरतून आयल्यात आनी फादर जॉन पिंटो आनी फादर जोसेफ सिरिल ते बिकारने कट्ट्यातून आयल्यात. तांकां काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार दे बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून या क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
ताचे सवे आमी जियेतेल्या ताचे तर आमी ते रावतां तर ताचे सांगाता रासवोड चलयतेल्या जेजू ख्रिस्त मेल्यान तो प्रथम उठला महिमा आनी पदवी ताची ससना सर ख्रिस्तांतय आमी मेल्यां तर ताचे सवे आमी जियेतेल्या ताचे थंय आमी ते रावतां तर ताचे सांगाता रासवोड चलयतेल्या मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां बरी आशिर्वाद दिव आमकां बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेश्वर देवा आमच्या भाव माईकाला काम दिल्यापासून दिन वचता एकलो आमी दोळी धावन येयले दोळी फाटीवयचे पण पवित्र सक्रामेंट बावतेजमा वरवीं आमी समेस्त जेजूची जाल्या आनी आमचे जिवीत संवसारांतले ह्या सर्गींच्या सगुणांनी तुवें सबयलें बावडत्याच्या ध्यानान थंय वागयलें मोगान ते विस्तारूंक थंय आयकलें तसलें जिवीत आनी असले बोट आमचो भाव जियेलो पण तो म्हणटा तो ससनाक मरतना पुनर्जीवन रानांत वांटिले जातलो आमचे पयलीं जिसून मरणाचेर जैतवन पुनर्जीवन पावन ताचे थंय बोट दवरलें तरी एकल्याक हें फाव केला आनी आमच्या भावाक मेळटालें की हें फाव केला देखून गांव आमी दिन आसता ह्या संवसारांत खूब ह्या जाग्यानी नकलेक लायल्या वो आमकां एक बैले निशाणी हांगा खावन तो सगळीच्या राजाक गेला आनी थंय खावन आमच्या आतां ह्या संवसारांत आसल्या ताची चड बलिश्ट जाला कित्याक जेजूचो तो आसा संवसारांत कुटुंबा वचत घरां वचत समाजाक वचत जायते तो उरलो आनी आजुनूय पळयता ताची बेसांव आमचे प्रगण आसा देखून आमी ताका दिन वाचता तुजे राजान सत्य सोडटलो भाव करून दी सदांच आमचे ताजो उडास आमचे थंय आसून ताचो सांगात कोण दिसान आपल्याचें आमचे थंय आसून सर्वेस्त देव लागीं मागता आनी ससनो सेवशेर फाटो मागता ससनो सेवशेर आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पळयत जावं तुजे राज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तुजी संवसारांत
तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचे नमान मेरे कृपे मिले सुमी तुझे संगत आस्ते आम्ही तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचे नमान मेरे कृपे मिले सुमी तुझे संगत आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचे मां बापा कनी पुता कनी पवित्र ससनाचे सोदी मन मागण्या क्रिस्तामच्या सुमे मरे पात एक आमचे बापा एक नमान मरे बेटिता अंगासर निके पिल्ल्या सुवेतीर विषय घेऊनच्या सर्व बाबार्थाच्या आत्म्या खातीर आमचे बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी तूं संवसारांत भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुझे कुशीचे महिमा बापा कानी पुता कानी पवित्र अंगसर जमलेल्या सर्वांनी ओढल्या वलांत जमचे म्हणून घरच्यांनी विनंती केल्या निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्मेची नवी आमेन. सुमेच्या पुडव्यान मरी एक बरी खबर हाडले नमान मरी एक कृपेन भरलेले सुमी तुजी संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. आपले सुम्याक शांती मेळचे खातीर आमचे बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं.
plena posição. नमन मरिये तू पेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्री आम्ही तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसू Ioan Maria dolcime, abbiamo eternamente. नमन मरिये तू पेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्री आम्ही तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसू Ioan Maria dolcime, abbiamo eternamente. नमन मरिये तू पेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्री आम्ही तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसू Ioan Maria dolcime, abbiamo eternamente. महिमा बापा कनी पिता कनी पवित्र ज्ञा Siadi in sudatanci l'ansia. सस्नसो विश्वदी तथा येसुया आणि निरंतर समाधान विश्वदी आमेन मुगडा जिसू देवदिन सलिया मायकल सड्डाणाच्या ताच्या घरच्यांक प्रत्येक संताच्या पोतीने भुरग्यांक तो अंतरून दूख मागता तें दूख सोसूंक आनी तो सुरितो सल्लो जागो तूं गर्दी कर म्हूण मागता आनी तांकां तूं आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता आतां श्रद्धांजली भेटयता माणेस्त सिरील डिमेल्लो प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आमी कसले दर्द तांकां आनी कसले दर्द तांकां लागचेनात अशें आपल्या 70 आनी 9 वर्सांचे संवसारी जिवीत बऱ्या तरान प्रामाणीकपणी संपवन सर्गीच्या राजाक सम केल्ल्या आमच्या देवादीन भाव मायकल साल्दाना आमच्या सर्वांचो मोगान आपोवचो पुतो धाडटू मोगाची आनी मनाची श्रद्धांजली भेटोवंक आनी दुखेस्त जाल्ल्या तेच्या भुरग्यांक जावयाक सुनेक नातरांक बुजोवन पाठोवंक हांव हांगासर आसा देवादीन जॉन बाप्टिस्ट आनी मगदलीन साल्डाना हांच्या 13 जाणां भुरग्यां पैकी चवथो जावन आमचो भाव जल्मल्लो देवादीन मायकल साल्दाना गेल्या त्या ब्रेस्तारा दीस तो देवादीन जालो आजीक 7 दीस जाले ताच्या आत्म्याक शांती मागोवन मिसाचें बलिदान आमी भेटयलें ताचे कूड मातयेक लायिल्ल्या जाग्याक लागीं आमी गेल्या थंयसर मागणें भेटयलें परत ताच्या मोगाळ कुटुंबा समेत तांच्या दुखांत आमी भागीदार आसां म्हणल्याक हांगासर आमी सांगता मेळ्ळ्या कशें जिणी तशें मरण हें आमी आयकलां सुमयाच्या मोगान जियेल्लो आमचो भाव पुतू धाडून मोग त्याग आनी सेवा आपलो देगन घेतलो आपल्या पत्नी आनी 100 भुरग्यां समेत समाधानाचे संतोष भरीत जिवान जियेतालो हर एकल्याक हें बाग फावो जायना भुरगीं जावय सून नात्रां सांगता खुशाल बरीत तो आसतालो ताच्या मरणाच्या 2 दिसां पयलेंच तो आपल्या नात्रा संगी ताचो पूत गल्फान जावन आयिल्लो नात्रा संगी हांसून खेळून डान्स समेत केला म्हणल्यार आयकलां भुरग्यां संगी ताचे संतोष ताणें आनी मोग व्यक्त ताणें केला पुतू धाडूक बरें मनशापण आसलें ताका कितली खंत आसल्यारी ताच्या तोंडार आमरुको हांसो आसताल्यो सबार कुटुंबांक ताणें सांगत हाडला गूण चिंतपाचो एक बळवंत धैर्याक व्यक्ती म्हळ्यार सूट जावचें ना सबार ताल्यांतांनी भरिल्लो तो व्यक्ती वाड्यांत तशें फिरकतेंत ताची सेवा विशेश जावन आसली हर एका संस्थेंनी तो आपले मुखेलपण घेतालो आनी ताची प्रती सेवा तो दितालो
रिक्षा चालक जावन ताची ताणें वृत्ती केल्यारी सांगता कृषीक सरळ महत्व दिवन बरो वावर ताणें केला. ताची भलायकी आसता बरेक ताच्या घरचे कशेचें काम तो स्वता करतालो. जन्मरासो ताका भारी मोग आसलो. थोड्या वर्सां पयलीं ताची भलायकी अशी उणी जावन आयली. तशें ताणें ती पोसप जनावरां पोसचें सोद सोडलें. सोम्यान म्हणा दुस्मानाचो मोग करप. हाचे विशय सांगचें तर आमच्या भावा लागीं कोणायकी ह्या निश्ठूरपण राग आसा जाल्यार तो त्या निश्ठुराल्या मनशाक खरशीन वतालो आनी ताचे कडेन समाधानाची उतरां मोगाळ उतरां उलयतालो. आनी आकांता वेळार जात म्हण लेखी नासतना आपले खरी एकल्याक कुमकेसो आपलो हात तो दितालो. क्रिस्ती जोडी सोम्या खातीर म्हळ्यार CFC म्हणलें एक मुवमेंट आसलें. तातूंत हें जोडें पुद्दुदट्टू आनी सेल्लिमनी बरी खऱ्याळ जावन ती आसली. 50 आनी 2 वर्सांचें लग्न जिवीत तांणी आपल्या पती संगी मोगान तो जियेला. तो कसली तरी मोगाळ जिणी ताच्या भुरग्यांक बरी एक देख जावन पावल्या. ताची मागण्याची जिणी एक बवडती जिणी ती घट आसली. तशें तो 26 पावलो सभेंत आपलो भरपूर वावर भेटयतालो. तसो मलगडो पोत आरुण आतां ताका सरी सुमार 50 वर्सां लागीं जालीं. तसो ताका ताची बरी तो जतन घेतालो. बरें मोगान तो वागयतालो. आनी आरुणाकी केदाळे पप्पा म्हळ्यार भारी मोग. तिशिल्या ताका केदाळे पप्पा पप्पा म्हणून आपोवचें. ताच्या मागण्याचो फळ जावन ताचो निमाण पोट बाप्पा वन सलदाना ज्याजाक जावन कार्मेलीन मेळांत आपलो वावर आनी तांची सेवा तांचे विसाव ते करन आसात. शारान ज्योती आपल्या दोगां भुरग्यां संगी तशेंच शरल प्रितम आपल्या तेगा भुरग्यां संगी आदर्श कुटुंबा जिवीत जिवन आसात. हाका पुद्दुदट्टू आनी सेल्लिमनीचे मागणें आनी त्याग हाचो प्रतिफळ जावन आसा. मोगाच्या सेल्लिमनी आनी भुरग्यांनो निजायकी कुटुंबाचो वडील जाणून गेलो तर वर्तें दूख भोगता. पूण पती तशें पप्पाचें वर्तें शेगूण नियाळ्ळें तर तुमच्या मुखल्या जिणयेक एक पाठिंबो जातले. दीस पडटे पप्पाचो उडास काडून ताच्या आत्म्याक शांती मागा. तुमकां समाधान मेळटलें. तुमचे कश्ट समस्या आयिल्ल्या वेळार तसो उडास करा. खंडीत जावन देवा कडची दराळ बेसावा. तो मागण धाडटलो. पुद्दुदट्टूक म्हज्या ल्हानपणांतल्यान हांव वळखता. कित्याक साल्डारा गेल्या कुटुंबाक आनी आमच्या कुटुंबाक कितेंय एक इश्टगत या संबंध म्हण म्हाका गुर्तू ना. म्हज्या पप्पा धांवणी हे कुटुंब भोव लागशिल्लें. थोडे फावटी फुरसत आसतना हांवें आनी म्हज्या पत्नीन दोगांयनी ताच्या घरा वेतले. हांव आमचें सूख दूख वांटून घेवचें आसलें. म्हज्या खंत बेजारांत भियेनाका धैर्य म्हण म्हाका समाधान करतालो. मरणा दीस शिरेड्डी सोजन श्रद्धांजली भेटयल्ली. पुद्दुदट्टू विशयांत ताणें उसारिल्ल्यो सर संगती म्हाका नीज म्हूण बगलें. हर एक ताच्या विवराक म्हज्या दोळ्यांत दुकां भरून येतालीं. त्या दाळा म्हाका उगडास आयलो विलपिरे बिमाच्या पदाच्या उतरांचो.
4 दिसांचे जिवीत आमचें जल्मोवचें जियोवचें आनी मरचें मरतास फोंडांत दमचें बरेपण मात्र हांगा उरचें अशें कितलो वेळ पुत्तू धाडटू आमचे कडेन उलयल्यार पुरो जालें म्हणून म्हाका आमकां भोगणातलें म्हज्या व्हडल्या भावा सारको ताचे थंय म्हाका संबंद आशिल्लो तसो उडास सदांच आमच्या काळजा मनांत आमी दवरया सदांच उरोवन दी ताची निस्वार्थ सेवा आनी पेल्यास मोग हाचें इनाम जावन देव ताका सर्गींचें राज सस्नीक सूख ताका फावो करूं अस्कत मनशां जाय ह्या अस्कत कांयन केल्ल्या सर पातकांच्या बॉक्सांनी देव आमच्या सर्वांच्या मागण्याद्वारे ताका फावो करून दी संत भक्तांच्या परिवारांत सोम्याचे परचळेक मुखामळ पळोवचें भाग सदांच ताका फावो जावन दी म्हणून आमी मागया ससनाचो विशय दी ताका हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फांगोली समाधानान तसो आत्मो विशय घेवन दी आमेन. सत्वतेच्या मिसाक आपण दिवन आयिल्ल्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. पयलें आमच्या वेगार बाबांचो तशेंच म्हज्या कार्मेलीत भावांचो प्रत्येक जाण आज पयले परच्या दिसा सभारसन ह्या दिसाक आयिल्ले पयसले आज घेता येयल्ले आनी आज 4 फादरां पयले फादर जॉर्ज सांगतमायर तो आमचो पयलींचो प्रोविन्शियल फादर जॉन पिंटो ताणें आज प्रसन दिला फादर जोसेफ सिरील म्हजो कंपॅनियन आनी फादर अनूप आतां मॉडर्न थिएटर डायरेक्टर जावन वावर दिवन आसा तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमकां आदार दिल्ल्या वाड्याच्या गुरकारनीचो दिव्या फेर्नांडीस असो आनी तशेंच वाड्या घरांचोय हांव उपकार आवडटा. श्रद्धांजली पटयल्ल्या आनी बापा विशांत बरें मागल्ल्या सिरील डिमेल्लो अंकलसोय हांव देव बरें करूं म्हणटा. कुटुंबाच्या सर्व सोयऱ्यांचो आनी आमच्या आपोवण्या कपाळ ओतून आयिल्ल्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. बापाची आशा जावन आसली सर्वांनी मोगान आनी संतोशान जियेचें तशेंच मुखार आमी तसो मोगान आनी संतोशान जियेया आनी बाप्पा आमकां सरकारता न्हू ताची बेसांव मागून हाडटा म्हणलो आमचो बरो जावन आसा. आतां उबे रावया आमी आनी ह्या सवकेवच्या जेवणाचेर देवाची आशिर्वाद मागया. एक रोड माउंट रावनू जे बाप्पान आमच्या जिवितांत ते संतोशाचें कसली आमकां अणभव केल्ल्यार ते मुद्द काडया आमी. ताणें ताका ह्या संवसाराक हाडिल्ल्याक आनी आमच्या कुटुंबांत ताका सत दिल्ल्याक सर्व संगता मनिया ससनाचो विशय दी ताका सुमिया निरंतर प्रकार ताचेर फंगोदी समदन विशय घेवन दिता आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या जेन्ना पवित्र तुजेर आसन कयेन तुजी खुशी सर्गा सदा तुजी संवसारांत जावं. सर्गींचे बापा ह्या जेवणांत वांटो घेवतना आमच्या बापाच्या मोगान सभासनांक आयिल्ल्यांत तांचेर तो आशिर्वाद कर. तशेंच आतां सेवकेच्या त्या जेवणाचेर आशिर्वाद घाल बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.
Gracias.